मनोज भाई आयची मिटींग जे जाल्या हे कित्या बद्दल आसली? खास करून जी आयची मिटींग आसा फाटले एक म्हयनो आमी पळयता की शळवणाक एक 2 प्रोजेक्ट येता आनी 2 प्रोजेक्ट येता ते तारकाराला जो लोडिंग आनी अनलोडिंग जेटी येता त्या संदर्भात आयची मिटींग आशिल्ली। खास करून तो रेल्वे जो रोड ओव्हरब्रीज तो आमी शळवणच्या वयले पठारांतल्यान येता त्याचे बद्दल लोकांक खंय तरी आयज ते आमी ही जी कंटिन्युअस मिटींग आसली करपाची ती खंय तरी आयज 15 दिसाचे क्रिसमस कारणान ते बंद जाल्ले हेका लागून खंय तरी क्रिसमस पयर सोंपलो आनी लोकांच्या मदीं आज एक उत्सुकताय आसली आमची जो गांवचो जो मुवमेंट आसा तो खंय पावला तो आयज आमी खंय तरी एक तेजो पुराय आमी 18.5 लाख स्क्वेअर मिटराची पुराय शळवणचो आनी फोंडोळचो आनी कोपरमड्डेचो वाठार आसा तो वाठार आमी आयज पुराय घेतिल्लो आसा आनी लोकां मदीं आयज खंय तरी ड्रोन इमेज करून ड्रोन सर्वे करून टोटल कॅडेस्ट्रल सर्वे विथ सर्वे नंबर्स घालून पुराय वाठाराच्या जी गांवची तळी आसा जी टेम्पल आसा जी आमची कॉपेलां आसा ती आमी सगळे आनी जे असंख्य अशे आसा कोकोनट ट्रीज आनी जशें आमी म्हणटा की मँग्रोव्ज हें जे पळय आहा ते आमी आयज विज्युअली लोकांक दाखयल्लें आसा जी पळय आमी म्हणटाले की ह्या एक मॅन्युप्युलेट करून ती पळय तेणी जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट केला आयज आमी प्रत्यक्षात डिपार्टमेंटाच्या नजरेन हो सर्वे करून आनी सर्वेची कॉपी आमी गुगल इमेज करून आमी प्रत्येक डिपार्टमेंटाक दाखयल्ले आसा। दाखयता आसतना कित्याक जेन्ना आमी ओरली उलयला पूण आयज खंय तरी विज्युअलायज करून दाखयल्ले आसा आनी लोकांक जो प्रोजेक्टाचो हे पळय कितें वय ताचें पळय षडयंत्र रचयलां आनी कितली झाडांची कत्तल करपाची जावं कोकोनट ट्रीज जशें मँग्रोव्ज ट्रीज म्हण त्या मारपाची पळय कत्तल आसा ते आमी लोकांक आनी लोकां आयज पुरेपूर पडले। आयज लोक खंयचे आश्चर्यचकीत उरले की असो आमचो सुंदर गांव जेन्ना आमी एक पिक्चरान पळयलो इतलो बरो गांवची ग्रिनरी आसा ग्रिनरी खंय तरी आयज नश्ट जावपाची फाटीवर आशिल्ले पूण लोकांचे ठाम निर्णय केल्ले आसा जसो आमी हो मुवमेंट लडयला तो मुवमेंट आमी आयज खंय तरी हो फुडें व्हरतले आनी हो कदापीच जावची गोश्ट आयज पर्यंत हाडपा दिसना। एकमतान आयज लोक हेचे खर उर्योदान आसा। आमदाराचो तुमकां कशा प्रमाणान पाठिंबो आसा? सांगपाक सामकी खुशी भोगता कित्याक आयज आमदार 3 फावटी ह्या वाठारांत निवडून येयल्ले आसा आनी निवडून येता आसतना प्रत्येक आमकां दिसता 2016 असो एक कॉमेंटोचो मल्टी कार्गो हँडलिंग येयल्लो आनी म्हाका दिसता आमदारान खंय तरी आपल्या पयलीं सांगिल्लें की आपल्या मरणा वयल्यान कोळसो वयतलो आनी तेजीच बाजून आमी ती केस तेन्ना जिखिल्ली। आयज आमी पळयता की आमदाराची धडपण ही चालू जाल्ली आसा आनी जेन्ना आमी जें रिप्रेझेंटेशन गांवच्या पंचायतीच्या आमदाराक दिलें की जो खास करून आरोबी हो जो आसा आरोबी आमकां 80 मिटर रोडान नाका आयज पयलींच म्हाका दिसता सांगपाक खुशी भोगता सावथ वेस्टर्न रेल्वे एक हुबळी मिटींग जाली आनी हुबळी मिटींगेन आमदारान ठर असो विरोध गांवचो आपल्या मार्फत दाखयल्ले आसा। लोकांक जें नाका त्या लोकांक तेणी ठर दाखयल्ले आसा की लोकांचो इश्यू जो आहा हो इश्यू हांगा आरोबी नाका खंय तरी आमदारान एक बरी मार्फत आमची गांवची मार्फत रेल्वेक पटयल्ले आसा आनी येणाऱ्या म्हाका दिसता फुडल्या म्हयन्याक खंय तरी एक कलेक्टर लेवल मिटींग जावपाचें आमदाराक हांव देव बरी करूं म्हणटा कित्याक जो आयज आरोबी हांगासर प्रपोज जाला तो प्रपोजल आरोबीक तुवें खंय तरी आयज आमच्या लोकांक पाठिंबो दर्शिल्लो आसा आनी जो एलसीच्या दोनूय मदीन घालपाचें आहा त्या दोनूय घालपाक तुजी सहमती आसा तो गांवच्या वतीन हांव आमदाराचें देव बरी करूं म्हणटा कित्याक गांवचो प्रश्न आहा तो गांवचो प्रश्न आयज आमदारान खंय तरी आपल्या मनाचें लावन घेतिल्लो आसा आनी फुडाकार घेतलो आसा तो खंय तरी 2 एलसी मदीं घालपाचो परतून एकदां आमदाराक चडांत चड देव बरी करूं। सरपंच आयची जी मिटींग जाल्या ह्या मिटींगे बद्दल कितें सांगपाक सोदता तुमी? आसोळडा पंचायतीन एक वाठार आसा जो बाग शेळवण आनी वडर हे दोनी आयज तो अवेरनेस करपा जेन्ना 2 इश्यू आमचे ग्रामसभेक येयल्ले जेटीक लागून आनी एक आरोबी ताका लागून तेंच्या गांवचे बाग शेळवणाचे लोकांचे एक कमिटी केल्ली आसा ते कमिटीन ते खंय तर पावलां आपल्याचें काम खंय पावलां ह्या स्टॉप करपाक ताका लागून आयज लोकां सगळ्या गांवांक एकठांय करून एक अवेरनेस कॅम्प हे दाखयल्ले आसा प्रोजेक्टराचे तांकां दाखयल्ले आसा बाबा कितली झाडां वयता खंयच्यान रोड वयता आनी कित पर्यंत तेमी काम केल्लें आसा त्या आरोबीचे आनी ताका लागून तेंचे थोडीशी कमिटी आहा तेतून तेमी बरो हें दाखयलो आसा कितें बाबा कशी पंचायती घेवन आमी काम करता कशें आनी आमचे 7 मेंबर आनी आमी ताका ते प्रोजेक्टाक उपोज जालें पयलीं सुद्दां सांगिल्लें आसा आनी आमदारान सुद्दां सांगलें आसा की जे गांवची लोकां नाका जाल्यार आपणाकूय नाका पूण एक गोश्ट आहा ती आतां ती एलसी दोनी बंद जाल्यो जाल्यार आतां तेच लोक बोवाळ मारतले पूण आमदारान म्हणलां कितें आमी जर ती आतां प्रपोज केली थिंगा जर आरोबी नाका जाल्यार आपूण मुखार करता हो हें आपणा आमदारान आमकां सांगलें आसा आनी आमदारान ऑलरेडी 2-3 आमी सायटीत दाखयल्ले आसा आतां केन्ना ते जॉयंट इन्स्पेक्शन केन्ना करता तें आमी पळयतले तेन्ना आमी सगळे मेंबर वयतले आनी तेजे कमिटीकूय बी आपयतले आनी म्हाका दिसता आमी जे ग्रामसभेक जी ऑब्जेक्शन दिवपा आसलेली ती सगळीं आमी मागोवन घेतली आनी आमी आमचो पंचायत थ्रू आमी सगळो ते गांवां नाका जाल्यार आमकांय नाका म्हणून अशें करून अपोज आमी दिल्ले आसा।